बरोबर हा पेरपेचुआ फेर्रांव आणि ती जावन हा एक्टिविस्ट मारियान फेर्रांवाची बेटर हा. तर पेरपेचुआ तुमी येयली हांगासर, तुमी आतां सकाळीं वचोन तोयारूय गेली, तर कितें म्हणपाचें आहा तुका? आयज पयलो दीस न्या वर्साचो 2026. इतली म्हाका दूख दिसता की हो गव्हर्मेंट, हो सरकार जो आसा तो आयज आमकां रस्त्यांचेरूच आडीत पडला आनी हो आमचो पर्यावरण इतलो सामको हेजेर आसा, बाउंड्रीचेर आसा म्हणूंक जाता की ते कित्याकूच ते अशे एनवायरमेंटाच्या बद्दल कांयच चिंतिना आनी चड सपोर्ट आहा फकत ते मायग्रंट्सांक. आमच्या गोंयकारांक तर ते मात पासून ते हे पडोन गेले ना, त्या खातीर म्हाका खूब वायट दिसता. आनी आयज आमी असो लढाय ह्या तोयाक लागून जे पळय हे डिस्ट्रक्शन इन द नेम ऑफ डेव्हलपमेंट करूंक सोदता हो सरकार, तो एकदम वायट गजाल म्हणूंक जाता. आनी ह्या खातीर इन सॉलिडेरिटी आयज हांव ह्या चिमलकारांच्या बराबर हांव आयज उबी रावल्या, कित्याक हो जावन आसा म्हज्या ग्रँडमदराची विलेज. सो म्हाका एकदम दूख दिसता, कित्याक आदीं जे मोरमी आसले ते आयज कांयच उरोंक ना. सगल्याक जेन्ना सान पळय काँग्रेसान ही 20 पॉयंट प्रोग्रामान इंदिरा गांधीन हाडून ह्या मायग्रंट्सांक पळय बोल्ले, तितून सान ह्या गांवचो नश्ट जायत गेलो आनी आयज हो सरकार फकत जिखता ह्या मायग्रंट्सांक लागून. तर हांव सरकारा लागीं विनोदी करतां, हे जें पळय डिस्ट्रक्शन तुमी करपाक आसा ते प्लीज तुमी करी नाका. आनी हांव हेचेर निशेध मारतां की पर्यावरण राखचें आनी हीच ब्युटी आसा आमच्या गोंयची. तर एक्टिविस्ट मारियान फेर्रांव, तुजो हजबंड, तर तो झगडटा, तुका कितलें बरें दिसता? म्हाका खूब बरें दिसता, कित्याक तो इतली लढाय घेवन वयता, पूण एक टायम तरी सरकार मातशें कानार घेता अशें म्हाका तावो दिसता.